येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवे पळयाचे हेडलायन्स. काणकोण पेट्रोल पंप जंक्शना लागसर एका रिक्षेन डिवायडराक दिलो नेटान धपको. ह्या अपघातात रिक्षाचे तशेच रिक्षेत आशिल्ल्या नुस्त्याचे जाले बरेच लुकसाण. अंजुना पुलिसांनी आसगाव वाठारात धाड घालून ऑनलाईन जुगार करपी 12 जाणांक धरले रंगे हात. दुबाविता कडल्यान लॅपटॉप आणि मोबाईल केले जप्त. राज्यात बेरेस्तारा आसतली सुकी परिस्थिती, नितळ उरतले मळब, जाणवतली उष्णताय, हवामान खात्याचो अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बिरेस्तारा सकाळी काणकोण पेट्रोल पंप जंक्शना लागसर एका रिक्षेन डिवायडराक नेटान धपको दिलो. ह्या अपघातात रिक्षाचे तशेच रिक्षेत आशिल्ल्या नुस्त्यांचे बरेच लुकसाण जाले, पूण सुदैवान ड्रायव्हर साल्वार जालो. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता त्या वेळाचेर पेट्रोल पंपाच्या लागींच एक मदें राजबाग वचपाक थंयसर जंक्शन आसा आनी ह्या जंक्शनाचेर गव्हर्मेंटान रस्तो वाडयला. त्याच बरोबर वाडयल्या उपरांत मदीं हांगासर डिवायडर घातल्या. खरें म्हटल्यार हे डिवायडर घालपाची गरजच नाशिल्ली आनी डिवायडर घातल्या उपरांत हांगासर आतां रस्त्या मदीं एक वेगळ्या तरेचे एक प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाल्लो आसा. जेन्ना खरें म्हटल्यार हो रस्तो वाडोवपाचो आशिल्लो त्या वेळाचेर हांगासरल्यान काणकोणच्या दिशेन जवळ जवळ 200 ते 250 मिटराचेर पर्यंत रस्तो सारको पूर्णपणे हायवेच्या स्वरुपान केल्लो आसा. आनी जेन्ना हांगासर इतल्या लागीं हो जर रस्तो ब्रॉड करता, वाडयता, जाल्यार तांच्यांनी हो रस्तो सुद्दां जशी हायवे येता किंवा हायवेच्या ज्या प्रमाणे रस्ते रुंदीकरण आसा त्या प्रमाणे जर केल्ले आसलेले जाल्यार हांगासर परत परत काम करपाची गरज नासताली. पूण हांगासर अशा पद्दतीन आतां हो रस्तो वाडयला की परत जेन्ना हायवेचें रुंदीकरण जातलें किंवा हायवेचें काम सुरू जातलें त्या वेळाचेर परत हे सगळें खणून पिड्यार करचें पडटलें. म्हणजे एक प्रकारचें पळयलं जाल्यार हांगासर फक्त पयशे कशे इन्वेस्ट करप हेंच चलयलां काय कितें. आनी हें इतलें केले उपरांत कांयच बरी गजाल जाग्यार पडली ना. उलट हांगासर पयलीं रस्तो बारीक आसतना केन्ना एक्सिडेंट जायनाशिल्ले आनी आतां हांगासर रस्तो रुंद केला आनी डिवायडर घातला जाल्यार आतां एक्सिडेंट जावपाक सुरवात जाला. आयज सकाळच्या 7 वरांचेर एक नुस्तें घेवन वचपी रिक्षा ह्या डिवायडराक आपटली आनी पूर्णपणे परती जाली. सुदैवान ड्रायव्हराक कांय जालें ना. नुस्तें आनी गाडयेचें भरपूर प्रमाणांत ताका नुकसाण जाल्लें आसा. ह्या गजाली कडेन निदान आतां तरी हायवे ऑथॉरिटीन पळोवचें, गंभीरान लक्ष दिवचें आनी येणाऱ्या काळाची कामां सुवेवस्थीतपणान कशी जातली किंवा जे काम केल्लें आसा ते फुडाराक कशें प्रॉपरली यूज जातलें हाचो विचार करूनच काम करचें अशें थळाव्याची मागणी आसा. गोवा 365 खातीर देवदास गांवकार, संप्रता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख. अंजुना पुलिसांनी आसगाव वाठारात धाड घालून ऑनलाईन जुगार करपी 12 जाणांक रंगे हात धरले. या टोळयेन सुमार 3,50,000 रुपयांचो व्यवहार केल्या अशी माहिती पुलीस अधिकाऱ्यांनी दिली. पळयात पुराय बातमी. राज्यात गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाढ जायत आसा. आसगाव वाठारात अशीच एक घडणूक उक्ताडार आयली. ऑनलायन बॅटिंग टोळये विशीं सारकी म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत पुलिसांनी आसगाव एका फ्लॅटात धाड घाली. एक कारवाये वेळार 3,50,000 रुपयांचो व्यवहार करून ऑनलायन जुगार खेळटाना पुलिसांनी 12 दुबावितांक रंगे हात धरले. तांचे कडल्यान लॅपटॉप, मोबायल फोन आनी हेर जुगार संबंधित वस्तू जप्त केल्यात.
गोवा 365 खातीर विन्सर रोझारियो, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. हय म्हळ्यार घर वता, न्हय म्हळ्यार बायल वता अशी गत शेतकारांची जाल्या. रानवटी जनावरां आनी लोकां मदीं चालू आशिल्ल्या झुजात चारूय वाटांनी शेतकारांचेर हावळ आयला. लोकवस्तीत येवपी रानवटी जनावरांचो आकांत वाडत आसा. शेतकार शेत कसयतात पूण उत्पन्न जावचे पयलीं नासाडी जायत आशिल्ल्यान शेतकारांचेर दोंगर कोसळ्ळा. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. फाटी जर पळयले जाल्यार गांवांतले लोक किंवा जे जंगल आसा जंगलाकडे तेकोन रावपी लोक जे आसा पूर्णपणे जंगलाच्या आधाराचेर जगताले आनी जंगलातले भरपूर वस्तू ते वापरताले. तरी पूण जंगल काबार जायनाशिल्लें आनी आयज बरेचशे लोक जे आसा ते बाजारांतल्या वस्तूचेर डिपेंड आसा आनी रानांतल्यो कितल्योश्योच वस्तू वापरपाचे कमी जाल्या. तरी पूण जे जंगल काबार जावपाच्यो घटना सातत्यान चालूच आसा आनी हें अशें जाल्ल्या कारणान रानांतली जी जानवरां आसात ती सगळीं जानवरां आतां गांवांनी येवपाक लागला. लोकांचे शेतां बागायती किंवा त्याच बरोबर पोरसाचे वेगवेगळ्यो लागवडी खावपाक लागला. आनीक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनीक गांवचे लोक हांचे मदीं एक आतां वेगळ्या तरेचे झुंज तयार जाला. एक जी रानाक आशिल्ली गवे रेडे चितलां प्लस गांवांतली गोरवां जर आसात तांकां कांयच खावपाक मेळना आनी तेद्या वेळाचेर पोटाक कितें तरी जाय देखून ती गांवांनी येता. हाल्लीच एक गवो रेडो अशाच पद्दतीन लागवडी कडेन पाविल्लो एका बांय पडलो. निदान मागीर फॉरेस्ट पावले आनी थंयसर ताका कितें तरी उपाययोजना केली, ताका सेफ केले. हालींच पयरच खोती गांवांतल्यान जेन्ना बाजाराक एकटो कामां वचपी आशिल्लो ताका एक रानटी दुकोर येवन आपटलो आनी तो बाबडो गंभीर जालो आनी दुकोरी ऑन द स्पॉट मेलो. जर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान अजूनय अशा विशयाचेर गंभीर्यान विचार करिना आनी रान जे आपूण स्वताक जे कापता ते जोपर्यंत सांबाळना तोपर्यंत लोक आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांची ही तफावत अशी चालूच उरतली आनीक हाचे म्हणटा तशें ते फुडले परिणाम असो जातलो की रान काबार जातलें. आयज जी रानांनी बारीक बारीक मड्डे असलेले किंवा कितें झाड लावपाक बारीक बारीक झाडां सगळी टोटल फॉरेस्टान काबार केल्ली आहा. बेकरे गवे बायकी चितलां आहा तेंका सगळें कांयच खावपाक मेळना. म्हणजे ती जे कोण कल्टिवेशन करता पळय तेंगे खावपाक लागून ती भितर येता. ही फॉरेस्टाच्या मिस्टेकी लागून लोकांक हिंगा सगळे पावल्ले आहा. गवे धरले चितलां सगळ्यो काबार करता फॉरेस्टा लागून. फॉरेस्टान जर तें जर काबार केलें नासलें जाल्यार जनावर सगळे रानाकच रावता आशिल्ली. हे हालीं 4-5 वर्सांकच हे चड त्रास करता जनावरां सगळे फॉरेस्टा लागून. फॉरेस्टान कितें करचें अशें तुका दिसता? फॉरेस्टान ती जी बारीक बारीक जे मड्डे आहा किंवा बारीक बारीक झाडां ती मारची न्ही, तशीच दवरची. ती जनावरां खावपाक तरी मेळटली. ती खावपाक मेळना म्हणजे ती अशें कल्टिवेशन केल्यार येता खावपाक. जेन्ना अशें नुकसान करता त्या वेळाचेर फॉरेस्ट कितें नुकसान बी दिता? फॉरेस्ट म्हणटा तुमी एग्रीकल्चरान वता आनी सबसिडी करा म्हणटा आनी तेजे वेळेर कांयच सांगना फॉरेस्टर. हांवें लास्ट टायम जेन्ना ऊस खायलेलो पळय तेन्ना आरएफओक कॉन्टेक्ट केलेलें. तो म्हणपालो तुमी एग्रीकल्चर वता आनी सबसिडी करा म्हणपाक लागलो. पूण फॉरेस्टर कांयच दिना. हांगा आमी ती चिटकी म्हणून रोयलेली पळय तेका प्लास्टिकान सगळे गवे जे आहा पळय ते इतले त्रास करता की पळय फाटल्यान पळोवपाक शकता पळय ड्रीप दिल्ली कापे सगळे फुल्ल पिनून गेलेले आसा. फॉरेस्टान कितें केल्लें बाकीचे रानांची बारीक बारीक गवत केल्लें आसा पळय करड तेका उजो लायना आनी तातूंत व्हडली झाडां लायला. ती झाडां लायले म्हणटकीर तांकां तो पालो खावपाक मेळना म्हणटकीर अशें करून ते कितें कल्टिवेशन करता गवे सगळे हांगा येता. कितलेय टायम पळयलो लास्ट टायम आमी ऊस केलेलो टोटली ऊस ते येवन खावन वयता. कितलेंय करून ते रावना हांगा खावपाचें येवन. मागीर झाडां लायला म्हणजे कशी लायला तर तांकां ते फॉरेस्टाचो ग्रांट्स येता पळय तेजे अंडर ते झाडां बारीक बारीक मड्डे आसले पळय तिंगा झाडां लायले आनी पालो काबार जाल्लो आसा. पालो काबार जालो म्हणटकीर गोव्याक पालो ना खावपाक ना म्हणजे ते अशें जे कितें कल्टिवेशन केल्यार तेंकां खावपा खातीर ते भितर येता अशें. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. कला आणि सांस्कृतिक खात्याच्या जोडपालवान कुंकळी सम्राट क्लबान फेब्रुवारीच्या 22 आणि 23 तारखेक लोकोत्सव घडोवन हाडला. या लोकोत्सवात गोयचे आदले दायज आणि सांस्कृतिक कार्यावळींचोय आस्पाव आसा. तरणाट्यांच्या आंगातली कळाशी दाखोवन दिवपाचो हेत ह्या कार्यावळीचो आसा. पळयात पुराय बातमी. 22 सम्राट कुंकळी लोकोत्सव आयोजीत केल्लो आनी तेका बरो प्रतिसाद मेळिल्लो. 2 दिसांचो कार्यक्रम आशिल्लो आनी त्या खातीर ह्या वर्साय आमचो प्रयत्न सुरू जालो की ह्या वर्साय आमी करया. कित्याक खुबशे कुंकळीच्या वाठारांतले लोक म्हणून पावले आनी लोकोत्सव केन्नाय केल्लो तसोच ह्या वर्साय जावपाक जाय. फाटल्या वर्सा आमी करूंक शकले ना पूण ह्या वर्साक आमी करपाचो निश्चय केलो आनी हितून आमकां गोवा आर्ट एंड कल्चर हेंच्या सहयोगान आमी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा 22 आनी 23 ह्या 2 दिसां खातीर. आनी
हो कार्यक्रम तो कुंकळी जो पिकअप स्टँड आसा म्युनिसिपल हॉल थंय जावपाचो आसा म्हणजे सारको बाजारांत आनी हो 2 दिसांचो कार्यक्रम आसा. पयल्या दिसाक आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम आसा ते फोक डान्स जावपाचे आसा. गोवन फोक डान्स जो लोकनाच म्हणून दवरला आमी. तितून फक्त गोंयची जी पारंपारीक जी आमची जे प्रोग्राम जाताले ते आर्ट एंड कल्चर हेच्या रिलेटेड आमचे फोक डान्स आसा. तितून दिवली डान्स जावपाचो आसा, मागीर गोफ डान्स, मागीर घोड्यांचो डान्स जावपाचो आसा, मागीर त्याच्या नंतर फुगडी डान्स आसा, कल्ची डान्स, वीरभद्र ते सगळे म्हणजे त्याच जातले लोकनाच ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत जातले. मागीर ल्हान भुरग्यां खातीर मोनोलॉगचो कार्यक्रम दवरला ते एक पात्री ते 15 वर्सांच्या सकयल जे भुरगीं आसा तेंच्या त्या वयोगटान दवरिल्ले आसा. तितूनय आमकां भरपूर बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. होवी हो एक कार्यक्रम जावपाचो आसा जो लग्नाक आमी गितां गातालीं पयलीं, पूण आतां सगळो वेस्टर्न कल्चर येवपाक लागला. पूण पयलींची जी संस्कृती आसा ती संस्कृती आमच्या हातींतल्यान वचची न्ही त्या खातीर हो एक प्रयत्न आसा की होवी हो जो लग्नाच्या टायमार जे गितां गाता ती गितां गावपाचो कार्यक्रम थंय 15 जाणांचो असो ग्रूप जो आसा थंय प्रेजेंटेशन जातलें. तितूनय आमकां खुबशी एंट्री आयिल्ली आसा. मागीर नाच रे नाच हो फ्युजन म्हणजे कोंकणी फ्युजन थोडी गितां हे करून तेंचो समीकरण घेवन त्या पदांचेर डान्स करप इज टोटली रिलेटेड टू लोकोत्सव म्हणजे कला आनी संस्कृती. म्हणजे हितून वेस्टर्न हे ते कांयच कल्चर दुसरो आमी घेवंक शकना. जशें आमचे अफसर सर एडवायझर आमचो तेंच्यांनी तुमकां ऑलरेडी आमचे जे सम्राट महोत्सव आसा तेंचे रिगार्डींग तुमकां सगळी इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा. सो आमचो जो सम्राट महोत्सव 22-23 तारखेर हो जो सम्राट क्लब कुंकोलीम पिकअप स्टँडार जावपाचो आसा आनी तेचे रिगार्डींग आमचे जे फंक्शन प्रोग्राम्स आसा लोकनाच, एक पात्री, कॅनवस पेंटींग, नाचे नाच हे जे प्रोग्राम्स आसा ते ऑलरेडी तुमकां सगळे डिटेल्स पावल्ले आसा. आनी जे कसले जे दवरले तिकडे आसा तुमकां लोकोत्सव प्रोग्राम्स जे आसा ते इट इज ऑल रिगार्डेड टू आमचे जे कल्चर आसा जे आतां एज पर आतां जनरेशन आमी आमचे जे पयलींचे कल्चर आसा ते आमी सगळे विसरलेले आसा एज पर न्यू जनरेशन. सो ते आमी कुंकोलीम सम्राट क्लबाच्या वतीन आमी ते परत स्टार्ट करता आनी भुरग्यांक, ल्हान भुरग्यांक, व्हडल्यांक संदी दिता की तुमी तुमचे जे टॅलंट आसा, तुमची जी कला आसा ती हांगा महोत्सवाक येवन तुमी ती आमची स्टेजीचेर सादर करची. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोवा वेटरन्स प्रीमियर लिगेची दुसरी आवृत्ती 8, 9, 15 आनी 16 मार्च 2025 ह्या दिसा जावपाची आसा. गोवा वेटरन्स क्रिकेट असोसिएशनान ही प्रीमियर लीग घडोवन हाडटा. आयोजकांनी हे विशीं पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय म्हायती दिल्या. पळोवया. We are having matches and sanketing round on 8th and 9th and 15th and 16th of this month, of next month, March. This is the veterans tournament we are holding from last year and from which out of this tournament we will be having the Goa team. And this Goa team will play the zonals afterwards. And then we will have from these players who play zonals in the Indian side, main Indian nationals which we are having, in that side which will be having the team. And I am very pleased to say that last year Veterans Board had a Premier League like IPL, Veterans IVPL, which was held in Greater Noida, and our 4 players played in that. And a player played with the great cricketers like Chris Gayle, like Viren Sehwag, like Suresh Raina, and so many other players from abroad. And they could sit on the bench with them, which they never had expected that they would do that. But with our good luck, the 4 players did that last year. They
They got all the expenses of theirs, right from flight ticket, 5-star stay, plus the allowances they got last year. So this year also we are having our Veterans Premier League in most probably in Dehradun, which will be held in May or June, because that time the climate is very good there. 22nd Saturday, we are having our auctions at GCA Hall, Porvorim, wherein all these franchises will come. Now franchises have also picked up their icon players. Desert and More Avengers, Vikas Desai is icon player. Gomanchal Warriors from Sankadi, Mukhtar Kadri, icon player. Vasco Mariners, Dheeraj Narvekar is icon player. Royal Ruby, Shailesh Miskin is icon player. Mangirish Veterans, Naresh Asoldakar, icon player. And RMK's 11, Sahil Duri will be icon player. So soon after the auction on, as our president has said, 8th, 9th, the 15th, 16th, 16th, we are going to have the finals. And same like last year, we are going to have the tournament. Altogether, 118 players have registered. Out of this, 96 players will be picked up by the franchises during auction. Auction will be live on an app called Super Player Auction. And all the matches which will be played at Nepex ground, Sankalim, will be covered live on YouTube. सकाळी 1 वाजता स्टार्ट जातली, दुसरी 2 वाजता स्टार्ट जातली. सुपर सब बीन तशें कितें सुपर सब बीन तशें कितें रुल्स Like all the T20 rules. T20 rules are they follow करतले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. बिरेस्तारा सुखी परिस्थिती आसतली, नितळ मळब आनी कांय प्रमाणात उष्णताय जाणवतली. येता त्या दिसात तापमानात वाड जावपाची आसा IMDन अदमास उक्तायला. सकाळी आणि सांजे धुके पडटले. दनपरा उष्णताय जाणवतली. कांय सुवातींनी तापमानात वाढ जातली. देखून हायड्रेटेड रावपाचो सल्लो IMDन दिला. बिरेस्तारचे चडावत आणि उणें तापमान 35 ते 24 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. बोट धन्याक खासा शिटकावणी दिवंक ना. नितळ मळब, सुके हवामान, उष्णतायेंत जातली वाड. बिरेस्तारचे तापमान 35 ते 24 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्याक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.